नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं स्नेहा नायक तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज 3 सॅमीकंडक्टर प्रकल्पांची बुन्याद घातली. वाडट्या अपघातांच्या फाटभुंयेर गोंयांत पर्यटकांक रेंट कार आनी रेंट बायक वाहन वापरा खातीर सरकारान हमीपत्र सक्तीचें केलां. कला अकादमीन आयोजीत केल्ल्या 49व्या अ गट तियात्र सर्तीचो निकाल जाहीर केला. डॅडीज होम तियात्राक पयलें इनाम फावो जालां. गोंय समग्र शिक्षा वतीन 57 पदां खातीर अर्ज मागयल्यात. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंगा वरवीं सुमार 1.25 लाख रुपया मोलाच्या 3 सॅमीकंडक्टर प्रकल्पांची बुन्याद घातली. गुजरातांतल्या ढोलेरा आनी सनंद आनी आसामांतल्या मोरीगांव हांगा हे प्रकल्प आसात. ह्या प्रकल्पांक लागून भारतांत सॅमीकंडक्टर आनी प्रदर्शन उत्पादन पर्यावरण प्रणालींच्या उदरगतीक मदत जातली. भारताक संवसारीक सॅमीकंडक्टर उद्देगांत फुडाकार घेवपाक मेळचो म्हूण सॅमीकंडक्टर पर्यावरण यंत्रणा तयार करपा खातीर भारत सरकारान भारत सॅमीकंडक्टर मोहीम हातांत घेतल्या. ह्या उपक्रमाक लागून देशांतल्या तरणाट्यांक रोजगाराची संद मेळटली अशी इत्सा प्रधानमंत्र्यांनी उक्तायल्या. येवपी काळांत भारत सॅमीकंडक्टर उत्पादनांतलें जागतीक केंद्र आनी उद्देग 4.0 फुडारी जावपाचो आसा असो विश्वास प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी उक्तायला. तरणाट्यांक सॅमीकंडक्टर उद्देगांचो फायदो मेळटलो अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलें. ईशान्य राज्यां आग्नेय आशियांतल्या देशांकडेन जोडपाक बळिश्ट जायत आसात आनी ह्या वाठारांत असो उद्देग उबारपाचो विचार कोणेच केल्लो ना अशें प्रधानमंत्र्यांनी म्हळें. हेर वाहनांचे तुळेंत रेंट कार आनी रेंट बायक वाहनांक जावपी अपघातांचें प्रमाण दोबराद आसा. पर्यटकांनी रेंट कार आनी रेंट बायक वाहन जापसालदारकीन चलोवचें म्हूण आतां हमीपत्र म्हणजेच अंडरटेकिंग दिवप बंधनकारक आसा. येरादारी पुलीस अधीक्षक राहुल गुप्ता हांणी आयज पत्रकार परिशदेंत ही म्हायती दिली. रेंट कार वा रेंट बायकाचो वापर पर्यटकां कडल्यान चड जाता. तांकां वळणां तशेंच रस्त्यांची म्हायती नासता. सिग्नल तशेंच येरादारीची म्हायती आसना. हाका लागून अपघात जावपाची शक्यताय हेर वाहनांचे तुळेंत चड आसता. रेंट कार वा रेंट बायक चलोवपाक घेवपी मनशान हमीपत्रांच्या 2 प्रतींचेर सयो करच्यो पडटल्यो. एक प्रत गाडयेन जाल्यार दुसरी प्रत रेंट कार वा रेंट बायकाच्या एजंटाक दिवची पडटली. हमीपत्राची प्रत नासली जाल्यार तालावा सयत नेमा प्रमाण कारवाय जातली अशें अधीक्षक राहुल गुप्ता हांणी सांगलें. हांव हेल्मेट घालून गाडी चलयतलों. सोरो पियोन गाडी चलोवचो ना. गाडी चलयतना मोबायलाचेर उलोवपाचो ना. ट्रिपल सीट दुचाकी चलोवचो ना अशे मुद्दे हमीपत्रांत आसतले. रुमणामळ दवर्ली हावसिंग बोर्डांतल्या घरांक गटार जोडणी दिवपाच्या लक्ष्यांचें 100% उद्दिश्ट रोखडेंच पुराय जातलें अशी म्हायती नावेलीचे आमदार उल्हास तुयेकार हांणी दिली. रुमणा मळांतल्या घरांक गटार जोडणी दिवपाच्या कामाचो निमणो पावंडो हातांत घेतला आनी अशे तरेन रुमणामळ हावसिंग मंडळाच्या सगळ्या घरांक सांडपाणी जोडणी दिवपाचो हेतू पुराय जातलो. रुमणामळ हांगा सांडपाणी जोडणी कामाच्या निमण्या टप्प्याचें उक्तावण हालींच तुयेकार हांणी केलें. ह्या वेळार ते उलयताले. ह्या प्रसंगाचेर ह्या वाड्याचे पंच विजय सुरमे आनी थळावे नागरीक गांवकार हाजीर आशिल्ले. रुमणामळ हावसिंग बोर्ड वाठारांतल्या घरांक गटार जोडणी दिवपाचें काम 85% पुराय जालां. पूण कांय अडचणींक लागून 15% काम प्रलंबीत आशिल्लें. प्रकरण फुडें व्हरून ह्या कामाक मान्यताय मेळ्ळ्या आनी हाका लागून रुमणामळ दवर्ली पंचायत वाठारांतल्या सगळ्या घरांक सांडपाणी जोडणी दिवपाचो हेतू पुराय जातलो अशें तुयेकार हांणी सांगलें. निमण्या टप्प्यांतले 15% काम 88 लाख रुपया खर्च करून पुराय करतले अशी म्हायती तुयेकार हांणी दिली. संवाद सेतू ह्या महाराष्ट्रांतल्या संस्थेन वासंतीक कथा सर्तीचें आयोजन केलां. ही सर्त सगळ्यां खातीर उक्ती आसा. कथेक विशयाचें बंधन आसचें ना. कथा मराठींत आनी स्वतंत्र आसची तशेंच पूर्व प्रकाशीत आसची न्हय अशी अट आसा. कथेची शब्द मर्यादा उणेंच 1,500 आनी चडांत चड 3,000 उतरां अशी आसा. टायप केल्ली कथा 5 एप्रील 2024 मेरेन 100 रुपया प्रवेश शुल्का सयत PDF करून संवादसेतू.pune@gmail.com ह्या ईमेल नाम्याचेर धाडची. सर्वोत्कृश्ट 6 कथांक दरेकी
5,000 रुपयांची इनामां दितले. इनामां फावो जाल्ल्या कथा संवाद सेतू डिजिटल कथा विशेषांकात प्रसिद्ध जातल्यो. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. 3 steps to stay protected and stay safe from COVID-19. Wear face mask, 2 गज की दूरी to maintain social distancing, maintain hand and face hygiene. कला अकादमीचे वतीन आयोजीत केल्ल्या 49व्या अ गट तियात्र सर्तींत कांदोळेच्या goan.com सोशियो अँड कल्चरल असोसिएशनाच्या डॅडीज होम ह्या तियात्राक पयलें इनाम फावो जालां. जाल्यार दुसरें इनाम मोरजी पेडणेच्या माची मोगी सांस्कृतीक संस्थेन सादर केल्ल्या 12 ब्रेस्तार 13 शुक्रार ह्या तियात्राक फावो जालां. तिसरें इनाम कोळंगूटच्या माथायस क्रिएटिव्ह ग्रुप संस्थेन सादर केल्ल्या फॅमिली तियात्राक फावो जालां. जाल्यार माजोड्डेच्या कला निकेतन संस्थेच्या गोंयकारपण तियात्राक उमेद वाडोवपी इनाम फावो जालां. तशेंच हातूंत उत्कृश्ट दिग्दर्शन, अभिनय आनी हेर इनामांचोय आस्पाव आसा. ह्या सर्तींत 12 संस्था वांटेकार जाल्ल्यो. हे सर्तीचें परीक्षण आग्नेल फर्नांडीस, फादर मॅथ्यू फर्नांडीस आनी धोरोती जुलियट मास्कारेन्हस हांणी केलें. कला अकादमीन सगळ्या जैतिवंतांक परबीं भेटयल्या आनी कांय दिसांनी इनामां भेटवण सुवाळ्याची तारीख जाहीर करतले अशें कळीत केलां. गोंय समग्र शिक्षा वतीन राज्यांतल्या सरकारी तशेंच अनुदानीत माध्यमीक विद्यालयां, सरकारी आनी अनुदानीत उच्च माध्यमीक विद्यालयांनी प्रशिक्षकांची पदां भरपा खातीर अर्ज मागयल्यात. राष्ट्रीय कुशळटाय पात्रताय फ्रेमवर्क ह्या विशया खातीर ह्या शिक्षकांची भरती करतले. ही पदां कंत्राटी पद्दतीचेर आसतली. तशेंच हे खेपे 57 पदां भरतले. 2024 ते 2025 ह्या शिक्षणीक वर्सा खातीर ही नियुक्ती जातली. हातूंत इलेक्ट्रॉनिक्स 6 पदां, IT 2, लॉजिस्टीक 1, BFSI 2, ट्रॅव्हल टुरिझम 12, ब्युटी वेलनेस 3, एपारेल्स 1, प्लंबिंग 3, ऑटोमोबायल्स 6, रिटेल 3, कन्स्ट्रक्शन्स 3, हेल्थ केअर 5, एग्रीकल्चर 5, दिवचल बार्देश 70 आनी काणकोणा खातीर ब्लॉक रिसोर्स पर्सन 4, अकाउंट ऑफिसर 1, दक्षिणी डेटा एंट्री ऑपरेटर 1 ह्या पदांचो आस्पाव आसा. गोंय सरकारा वतीन आर्लकेरीच्या सरकारी प्राथमीक विद्यालयाच्या नव्यान बांदिल्ल्या संकुलाचें फाल्यां 14 मार्चाक सकाळीं 10:30 वरांचेर मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकीं उक्तावण जातलें. ह्या वेळार भारत सरकाराचे पर्यटन आनी बंदर जहाज आनी न्हंय येरादारी राज्यमंत्री श्रीपाद नायक, खेळ आनी युवा वेव्हार तशेंच कला संस्कृती मंत्री गोविंद गावडे, गोंय साधन सुविधा उदरगत महामंडळाचे उपाध्यक्ष आनी साळगांवचे आमदार केदार नायक, बेतकी खांडोळेचे जिल्लो पंचायत वांगडी श्रमेश भोसले, केरी ग्रामपंचायतीच्यो सरपंच तृप्ती नायक, शिक्षण खात्याचे संचालक शैलेश झिंगडे आनी सरकारी प्राथमीक विद्यालय आर्लकेरीचे पालक शिक्षक संघाचे अध्यक्ष मिलन गावडे ह्या वेळार हाजीर रावतलीं. पावसा दिसांनी हुंवार येवन बुडटी येवची न्हय म्हूण मुखेल गटार नितळ करपाच्या कामाक आतां सुरवात केल्या म्हणपाची म्हायती वास्कोचो आमदार दाजी साळकार हांणी दिल्या. 70 लाख रुपया खर्च करून मायमोळे तळ्याच्या नितळसाणीच्या कामाक आयज सकाळीं सुरवात केल्या उपरांत उलयतना आमदार साळकार हांणी म्हळां, दर वर्सा मायमोळेंतल्या एकूच मुखेल तळयेचें काम हातांत घेताले, पूण दोनूय तळयो नितळ करपाक घेतल्यात. कारण पावसाच्या उदकाचो लोट कितलोय वाडलो तरी उदक भायर वचपाक फावो ते उपाय घेतल्यात म्हणपाची म्हायती वास्कोचे आमदार दाजी साळकार हांणी दिल्या. ह्या वेळार नगराध्यक्ष गिरीश बोरकार हाजीर आशिल्ले. जिल्लो बायलां आनी भुरगीं हॉस्पिटल कुडाळ सिंधुदुर्ग तशेंच हेमोफिलिया सोसायटी पणजी विभाग हांच्या जोडपालवान आयज दोतोर प्रशिक्षण कार्यावळीचें आयोजन केल्लें. बांबोळेच्या गोंय वैजकी महाविद्यालयाचे मेडिसीन विभागाचे सहयोगी प्राध्यापक डॉ. रामनाथ नेवरेकार हांणी ह्या वेळार व्याख्यान दिलें. ह्या वेळार डॉ. अनिल पवार हाजीर आशिल्ले. ह्या कार्यावळींत दोतोर आनी नर्सी मेळून सुमार 50 कर्मचारी वांटेकार जाल्ले. हेमोफिलिया समज सहसंवेदना आनी वेवस्थापन वाडोवप हो ह्या कार्यावळीचो उद्देश आशिल्लो. ह्या वेळार हेमोफिलिया सोसायटीचे एडवोकेसी एम्बेसेडर प्रकाश कामत हांचेंय उलोवप जालें.
गोंयचे कवी गझलकार चंद्रशेखर गांवस हांच्या माझी भावस्पंदने ह्या ललीत निबंध संग्रहाचो लोकार्पण सुवाळो आयतारा 17 मार्चाक सांजवेळा 4 वरांचेर केरी 70तल्या केरी यूथ क्लबाच्या सभाघरांत आयोजीत केला. मराठी पत्रकारितेत त्याच प्रमाण नाट्य साहित्य क्षेत्रात कार्यरत आशिल्ले चंद्रशेखर गांवस हांचे माझी भावस्पंदने हे पयलेच ललीत निबंध संग्रहाचें पुस्तक आसा. परत एक फावट मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज 3 सेमीकंडक्टर प्रकल्पांची बुन्याद घातली. वाडट्या अपघातांच्या फाटभुंयेर गोंयांत पर्यटकांक रेंट अ कार आनी रेंट अ बायक वाहन वापरा खातीर सरकारान हमीपत्र सक्तीचें केलां. कला अकादमीन आयोजीत केल्ल्या 49व्या अ गट तियात्र सर्तीचो निकाल जाहीर केला. गोंय समग्र शिक्षा वतीन 57 पदां खातीर अर्ज मागयल्यात. इतल्यान प्रादेशीक खबरो हांगाच सोंपता.